Hello, I'm Advocate Pratima Kutino. It's a sad plight that सकाळचे 6 वरांचेर म्हाका व्हिडिओ काडपाक पडटा. म्हजो फोन जाल्यार बॅटरी ड्रेन जाल्ली आसा आनी म्हज्या किर्यादाक हांवें हो व्हिडिओ काडपाक लायला. सकाळींचे 6 वरां जाल्लीं आसा आनी वायट दिसता की एंटायर नायट होल नायट आमकां नावेलकारांक न्ही लायट ना. आय कॅन अंडरस्टँड द प्लायट बिकॉज चल आमगेर एक इन्वर्टर आसा, आमचे कडेन इन्वर्टर घालपाक जाता आनी इन्वर्टर ड्रेन ऑफ जाली बॅटरी 2 वरांचेर. फ्रॉम 2 नाव इट इज 6 o'clock 4 वरां न्हीद ना, नो पीसफूल स्लीप. आनी आय कॅन अंडरस्टँड वॉट माय एंटायर नावेली लोकेलिटी पीपल मस्ट बी गोईंग थ्रू. वायट दिसता की इतली गरमी आसा आनी इतली हीट आसा, ह्युमीड क्लायमेटांत आयज रातभर लायट ना जाली. खरेंच म्हाका सांगता आय एम लायक ड्रेन्ड ऑफ. दो आय एम हॅविंग व्हेरी बॅड सो थ्रोट इन्फेक्शन, फीवर. I had to suffer. I could not even have a peaceful sleep tonight. Understand my voters, understand my people of Navili. कितले senior citizen आसा, they must have suffered the whole night. कितले तरी भुरगे आसा, could not sleep. कितले तरी लोक आसा जे कामाक वता, तांकां न्हिदूंक मेळून आसतलें. I'm 100% today I am blaming the government, especially the electricity department, whom I have personally called, like at least 5-6 times the entire night, but there was nobody receiving the calls. म्हाका वायट दिसता की if Pratima Kutino's phones were not received, साधारण लोकांचे फोन कशे घेतले काय म्हणून. स्टुडंट्स आसा, कामाक वता ते भुरगे आसा, सिनियर सिटीजन आसा, पेशंट्स आसा. दिस इज नॉट द वे. लास्ट सांगूंक सोदतां, इफ दीस इज द थिंग प्री मॉन्सून वर्क जावपाक जाय आशिल्लें. हें आतांच जाल्यार समज आयज 20 मेक ही गजाल घडटा जाल्यार आतां पावस येतलो. पावसाचें कांय प्री मॉन्सून वर्क करूं ना. इतलेंच विचारपाचें आसा आमचे नावेली आमदार जो जावन आसा तुयेकर बाब, तूं सुसेगाद न्हिदला. म्हज्या घरा कडेन जाल्यार इन्वर्टर आशिल्लो, तो देखून ड्रेन ऑफ जालो. तुजे कितले इन्वर्टर आसा? अरे आमचे नावेलकारा कडेन इन्वर्टर सगल्या कडेन आसपाना. आख्खी रात लोक तडमडून किमसा खावून गरमेक न्हिदले आसतले. तुजी ड्युटी आशिल्ली एज ए MLA. तूं कसो सुसेगाद न्हिदलो रे? प्रतिमाक न्हीद पडूं ना, तुका कशी सुसेगाद न्हीद पडली? इट वॉज युअर ड्युटी to ask the concerned department, especially the electricity department, and seen that your voters could have light and could sleep, but you have failed. हांव मागता इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटा कडेन, तशें पावर मिनिस्टरा कडेन आनी इवन आमचे सरकारा कडेन, BJP सरकारा कडेन, डबल इंजीन सरकारा कडेन, हें फावो न्ही आमकां. दिस इज नॉट वॉट वी डिजर्व. वी डोंट नीड युअर बीग डेवलपमेंट्स, बट वी एटलीस्ट वी नीड पीसफूल स्लीप. सो henceforth मातशें जाता जाल्यार लायट डोंट डिप्रायव गोन्स ऑफ लायट, एंड स्पेशली नावेलकार्स. थँक्यू.